हा लेवल करी. हय, मग ताका हांव सांगू वतालें आनी ती चेंबर तांकां कळटा तेंचे हा. भाशा, ते सगळे कन्नड. हय हय हय. ताका सांगलें, सांगता आसतना तो घेवन येयलो ते सगळे. तेणे पळोवना तो हें आहा तो. आनी ताका सांगून हांव धांवत येयलें, अशें आतां ताका फुटलो थंय. तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयता, हांगासर हे खांड्यापारा हांगासर हे रस्त्याचें काम चालू आसा नॅशनल हायवेचें. आनी लेवलिंग करतना आयज खंय तरी एक मशीन हांगासर लेवलिंग करतना एक चेंबर आसलो हांगासर. शेजराक ही रावता लोकांनी सांगलें की चेंबर आसा थंय मशीन घालनाका म्हणून. तरी आसतना तेजी भाशा कन्नड आसलेल्या कारणान ताका कांय कळोंक ना. तेणें तो चेंबराचेर ते जेसीबी आहा ती चडयली आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता आतां जवळ जवळ 2 वरां जालीं, हें उदक अशा पद्दतीन आतां वेस्ट जाल्लें आसा, रस्त्या वयल्यान वयता आनी आजुनूय हांगासर पीडब्ल्यूचे अधिकारी कोण पावोंक ना. आनी म्हाका दिसता ही जी लायन आसा ही एक्सक्लुजिवली हे उदकाची पायपलायन एमआरएफाक वता अशें म्हणून आतांच कळयलें आसा. पण अजून पर्यंत कोण पावना. अजाप गोश्ट, 2 वरां जालीं, उदक हें सगळें ट्रीट केल्लें उदक हें सगळें वेस्ट जावन सगळें नाल्यांनी आनी खळयांनी वचपाक लागलां. खांडेपारच्यान प्रुडेंटा खातीर विवेक प्रभू.